फ्रीडम असा आझाद मैदानाचेर पूण आमी पळयलें की चिंबलकरांनी जे उलो दिल्लो की आज तांचो प्रोटेस्ट आसतलो आझाद मैदानाचेर ज्या संविधानान तांकां अधिकार दिला हे भारतीय जनता पार्टीचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे सरकार लोकांचो अधिकार काढून घेवपाचो प्रयत्न करता। आज काळाची गरज हा की सगळे गोंयकार एक जावपाक जाय आणि ह्या भ्रष्ट सरकाराक म्हाका दिसता 2027 आमकां गोंयच्यान हुमटून भायर उडोवचें पडटलें। आज मार्टिन्स डे आणि ह्या दिसाक आमच्या महात्मा गांधीचो असॅसिनेशन गोडशेन केलेलो आणि आज जरी तर इतिहास पळयल्यार ह्या बीजेपी सरकार जो भ्रष्ट जुमला पार्टीचो सरकार आज इतिहास रिरायट करपाक सोदता। खास करून आज जेन्ना आमचे स्वर्गीय सगळे फ्रीडम फायटरांक आमी आज नमन करता आणि काँग्रेस पक्ष आणि ह्या पक्षान कॉन्ट्रिब्युशन खूब आसा टू इंडियाज फ्रीडम स्ट्रगल। आज जेन्ना मार्टियर्स डे आमी सेलिब्रेट करता तेन्ना याद जाता आणि आमकां म्हाका दिसता आयच्या दिसाक गोंयांत जी क्रांती पेटलेली आसा खास करून मूळ गोंयकार जे आमचे जावं एसटी भाव ओबीसी भाव ज्या पद्दतीन ह्या सरकारान तेंचेर अन्याय केलेलो आसा आज ते झगडटा अशें दिसता ते पोर्तुगीजाचें शासन आसा काय कितें गोंयांत। दोतोर प्रमोद सावंत आणि ताजे कॅबिनेट मिनिस्टर आणि ह्या भ्रष्ट जुमला पार्टीचे सरकार कंप्लिटली फेल झालेले आसा। लॉ अँड ऑर्डर मूड, रेप्स मूड, मर्डर मूड वयता थिंगा करप्शन वर्ल्ड रिकॉर्ड केलेले आसा 25 कोटीचे बॉन्ड मारलेले आसा 25 कोटीचे बुराक मारपा 25 कोटी ह्या सरकाराक लागता। हे वर्ल्ड रिकॉर्ड म्हाका दिसता खंयचे संवसारांत ना। पोटॅशियम मारपाच्यो जाता थिंगा जे आश्वासन दिला तेजे उरपाटे करपाचे हे सरकाराचे लक्ष जालेले आसा। तर जे लोक आज दिसता खास करून चिंबेलचे जो उलो चिंबेलकार गोंयकार जे मुखार मारतले खास करून आमचे पर्यावरण आमचे दायज राखपाक थिंगा काँग्रेस पक्ष सदांच मुखार आसतलो। आमी लोकां बरोबर सदांच आसतले। त्याच पद्दतीन आज हो सरकार जो मनरेगाचें नांव चेंज करून दुसरें नांव दिवन जे हिस्ट्री पाड घालपाचो प्रयत्न जो सरकार करता खास करून ह्या बीजेपीचे सरकार करता। हीच मनरेगा स्कीम आज आमी जेन्ना महात्मा गांधीच्या नांवान जेन्ना आमचे डॉक्टर मनमोहन सिंग सोनिया गांधी हेमी जेन्ना ही स्कीम केलेली कोविडाच्या वेळार दुसऱ्या दिसाच्या वेळार आमचे बारीक लोकांक पावताली ह्या सरकाराचे लक्ष जे रीण वाडटा गोंयांत वाडटा देशभर वाडटा अनएम्प्लॉयमेंट वाडटा फक्त डायव्हर्जन टॅक्टीक करपाक हो सरकाराचो लक्ष आसा। हेज विरुद्ध सदांच काँग्रेस पक्ष मुखार लोकां बरोबर आसतलो आणि आयच्या दिसाक आमचे सगळे ऑफिस बेरर पार्टीचे प्रेसिडेंट सगळे ऑफिस बेरर आमच्या महान महात्मा गांधीक जेन्ना आमी आज नमन करता त्या वेळार आमचे मदें देवा लागीं मागता एक शक्ती येवपाक गोंयकारां मदें गोंय सांबाळपाक एज गोंयकार पयले आणि ते सांबाळले जाल्यार म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी जी सॅक्रिफायस जी क्रांती करपाक जाय ते लोकां बरोबर आमी सदांच काँग्रेस पक्ष आसता। ओके ते येयली तेन्ना तेंच्यांनी हय तुजी बुद्ध म्हणजे